There's nothing fishy about the removal of Sanwardem fish vendors from selling fish near the Sanwardem bridge. It has been removed as part of a PWD road anti-encroachment drive following the High Court order. The removal of the fish market has, however, leveled the local fish vendors without a source of income. The affected vendors are now pleading to the Sanwardem Panchayat to provide them alternative livelihood options. जेन्ना गोंयाक मायनिंग बंद जाले तेन्ना कुडचडे सावड्डे सांगे केपें ह्या भागांतले लोकांचे खंय तरी संकट येयले आनी अचानकपणे ते मायनिंग बंद जाल्ल्या कारणान जे धंदे ज्यांचे चलताले ते बंद जाले आनी हे धंदे बंद जातकीर जे गोंयकार आसलेले काही वर्षांनी तेणी इल्ले करून बारीक बारीक धंदे करपाक सुरवात केली कारण दुसरे साधन काय आसना हे सायडीच्यान धंदो करपाचे सो कोण भाजी घेवन बसलो कोण नुस्तें घेवन बसलो कोण बारीक बारीक रस आमलेट जावं अशे गाडी घालून बसलो आनी हांगा हे पळयात आतां हांव ज्या जाग्यार उबो आसा हें सावड्डे तिस्क आसा आनी हे सगळे जे एरिया तुमकां दिसता ती नुस्त्याची पाटी दिसता हांगा थोडे गोंयकार नुस्तें घेवन बसताले भाजी विकताले तशेंच गाडे आसलेले आनी भायले बी लोक आसलेले नुस्तें विकताले आनी हांगा जे कुडचडे जावं सावड्डे जावं सांगे जावं हेंकां हांगा इजिली सगळें एक कडेन मेळटालें नुस्तें चिकन सगळें एक कडेन मेळटालें पूण आतां खंय तरी हायकोर्टाची ऑर्डर येयल्ले कारणान तेंकां हांगच्यान वचपाक पडलेलें आसा सगळे हांगच्यान पळोवंक शकता सगळे निवळ केल्ले आसा हांगा आनी खंय तरी रिजन आसलेलें की हांगा जेन्ना गर्दी जाताली ही जी रस्तो आसा मेन थंय खंय तरी गाडयो पार्किंग केल्ले कारणान लोकांक खंय तरी डिस्टर्ब जाताले एक्सिडेंट जाताले अशें हांगा रिजन दिले आनी आतां पळोवंक सगळे काडलेले आसा हायकोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे एक्शन आसा तुमचें कितें म्हणणें आसा हे आमकां पंचायतीन पयलीं हांगा आमकां कितें तरी धंदो करपा लागून आमकां पोटा लागून आमकां हांगा हे करून बसयल्ले तेन्ना आमकां ज्या प्रमाणे जे कितें हें ऑर्डर येवन हें फालें करून आतां आमचें मुखावयलें पोट आसा न्ही मुखावयलें आमचें कितें तरी हें आसा आतां आमी कितें आमचे कडेन आतां हें कांय ना आमकां कितें तरी पोटा लागून खंय तरी पंचायतीन आमकां खंय तरी बाबा एक जागो करून हें आमचें तेणी हें करचें हें करून आनी खंय नाल्यार एक बारीकशें खंय तरी तेणी जागो पळोवन मारची हें करून ताणें आमची सगळ्यांची वेवस्था आमकां हें करून दिवची आता सध्या काय तुमकां काय पर्याय ना सध्या आमकां आतां कांयच पर्याय ना न्ही आतां जो पर्यंत तांचें हें जायना तो पर्यंत आमकां पर्याय ना कारण ती तेंची ऑर्डर न्ही कोर्टाची ऑर्डर आसा कोर्टाची ऑर्डरी प्रमाणे आमकां ज्या प्रमाणे नोटीस दिल्ली त्या प्रमाणे आमी नोटीस दिली करून आमी सगळ्यांक आतां तुमकां नोटीस केन्ना येयल्ले आमकां जवळ जवळ 20 तारखेर सुमार हें करून दिल्लें ऑगस्टाच्या कार्ड म्हणून हय कार्ड म्हणून त्या प्रमाणे आमी आता काल तुम्ही काढले काय आमकां ऑर्डर दिल्ली त्या प्रमाणे आमी हायकोर्टाची ऑर्डर आशिल्ली त्या प्रमाणे आमी हायकोर्टान तांगे एका मान दिलो आनी आमी त्या प्रमाणे आमी ते काडले लोकल वेंडर्स आशिल्ले तांकां एक बरो वेवसाय किंवा तांचे पोट भरपा खातीर हांगा तांकां एक बरो असो जागो आशिल्लो आनी आमकां सुद्दां हांगा सावड्डे कुडचड्यार लागीं नुस्तें मेळटालें फॅसिलिटी आमकां बरी आशिल्ली. Like, subscribe and get notified.